घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm 124 verse 6 या सकाळी चवळा म्हणटागी सदैव सम सर्वेस्पोर कित्याक ताणें आमकां ताच्या गासान पडोवंक दिलें ना. सदैव सम सर्वेस्पोर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडोवंक दिलें ना ह्या पासान पडोवंक दिलें ना. कित्याक हर एका दिसा तो आमकां राखोवन आसा. हर एका दिसा तो आमकां सांबाळून आसा. परत उतार म्हणटागी Psalm 121 verse 7 म्हणटा सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर दिसान दीस तुका राखोवन आसा सांबाळून आसा. कित्याक ताचो मोग व्हरतो पळय परतून म्हणटा सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. आजचो जीव सांबाळटलो तुजो देव. तुजो सडवंदार तुजी जिविताची जर तुज्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाच्या आज आमी मागूंक जाय सुम्या आज म्हज्या मोतीक समाधान लाभे आयज सोमाराच्या दिसा. सगळो हप्तो चलोवन व्हरूंक तूं म्हाका कृपा लाभय बोळ लाभय सकत लाभय. ह्या पुरबायची उता Psalm 121 verse 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. सगळ्या वायटांतलो दिसान दीस हे संवसार आज आमकां संवसाराची बुलोवण्यो वंदवण्यो वायट सोयो वायट सकत वायटपण आमचे जैत व्हरते आसा. वायटपण आमचे जैत व्हरते आसा. त्या खातीर उतार देवाचें म्हणटा Psalm 124 verse 6 म्हणटा की सदैव जावं सर्वेस्पर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडोवंक दिलें ना. सदैव जावं आमचो सर्वेस्पर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडोवंक दिलें ना. कित्याक आमकां तो राखोवन आसा आमकां तो सांबाळून आसा. परत देवाचें तर म्हणटा Psalm 124 verse 8 पळया सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार रचलो देव तुज्या सांगात आसा. ताच्याच नांवी आमचो आदार. तोच आमचो रक्षक. तोच आमचो आसरो. तोच आमचो भरवसो. तोच आमचो जीव दातर.
तोच आमकां चलोवन व्हरता, तोच आमकां राखून व्हरता, तोच आमच्या मुखलान आसा, तोच आमच्या उजव्याक आसा, दाव्याक आसा, आमच्या फाटल्यान आसा. हर एक वेळा ताच्या भोव भाग्यवत अमोल ताच्या पुत्र जेजू क्रिस्तचे भोव अमोलीक रक्ताचें संरक्षण आज हें मागून घेता आसतना सगळ्या वायट रथावन ह्या आयचो दीस मात्र न्ही सगळो हप्तो तो आमकां चलोवन व्हरतलो. त्या खातीर ह्या गायनाद्वारे ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया. मग तुजो सुम्या नियाळटा, नांव तुजें सुम्या वाकणटा म्हणून ते जेजू वाकणया, स्तुती करया, वंदया आनी म्हणया वेळार तुझो सुम्या नियाळटा, नांव तुजें सुम्या तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ करपाचें जेजू. सर्गनी संसार तुका अर्घ जेजू, तुका महिमा जेजू, तुका वाकणी जेजू, तुका स्तुती जेजू, तुका पदवी जेजू, तुका वंदिता जेजू. तुन समसो आसरो, तुन समसो परवसो जीव दतर हे सकाळच्या वेळा आमचे काळीज, आमचे मौन, आमची जिबी तुका समर्पित जेजू. नाव तुझे सोम्या वाकणटा, वैभव तुझो सदा निसगा जायता, वैभव तुझो हांव सदा निसगा. जेजू तूं समसो आसरो, तूं समसो परवसो जावन आसा, तूं आमची जिविताची साथ जावन आसा जेजू, तूं आमची वाट जावन आसा जेजू. तुकाच महिमा, तुकाच वंदन, तुकाच होगळाप जेजू. तूं समसो आसरो जावन आसा जेजू. हालेलुया गाऊं तुका हरसीता, हालेलुया, हालेलुया गाऊं तुका हरसीता. तुझो सुम्या नियाळटा, नाव तुझे सुम्या वाकणटा, मग तुझो सुम्या नियाळटा, नाव तुझे सुम्या वाकणटा. नाव तुझे सुम्या ह्या सकाळच्या आमी वाकणटाव. आमकां तूं राखतलो देव जावन आसाय, आमकां सांबाळटलो धनी जावन आसाय. त्या खातीर आमी तुका स्तुती करता, आमी तुका वंदिता. पळया ह्या भयणीची आपुरबायेची टेस्टमनी ह्या सुवातेर तुमी आयकतल्या. ताच्या पुताक कोवीड जालें, देवान राखून व्हेलें. पुताक काम मेळूंक ना जालें, देव त्यांच्या देवान तांकां सण घालूंक ना. हर एका वेळार ह्या भयणीन आनी आपल्या पुतान मागूंक सुरू केलें दुबय. पुताक बरें काम देवान फावो केलें. म्हणजे कितली टेस्ट म्हण तुमी आयकतात. देव जावन आसा आमचो आदार. हे सोमाराचे आसा मागा. कित्याक म्हळ्यार तो देव तुमच्या गरजे पावता, तो देव तुमचें उणेपण पयस करता, तो देव तुमचो आसरो जावन आसा. ही बापूरवेची टेस्ट म्हण आयकत आसतना आज देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. कोणेंय सांडल्यार तो तुमकां सांडचो ना. जावफ्रो कोणी तुमकां काम करून दिना म्हणल्यार जावफ्रो ओ हांव तुका काम करून दिता, भियानाका भियानाका म्हणल्यार जावफ्रो ताणें दिवना काम करून जाल्यार देव तुज्या सांगात आसा. कित्याक उतार म्हणटा की आमकां Psalm 124:8 सर्वेस परचन आमचो आदार. ताणें रस्ता सर्ग आनी संवसार हेज्या पुतान केदार दुबयतान कॉल केल्लो म्हाका म्हणचे देव आमच्या पक्षाक आसा. देव आमकां सोन घालचो ना ब्रदर. सदांच हांव मागण्यान भाग घेता, मात्र न्ही हर एका वेळा आराधनात भाग घेता. त्याच सुम्यान ह्या भुरग्याक सोन घालूंक ना. तोच जेजू आज आमच्या सांगात आसा. वा अपूर्वाची 2 टेस्टमनी आमी आज स्वता आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव पयले धन्य देवाक अर्घां दितां. हांव आज 2 शख्स दिवंक आशेतां. पयली शख्स म्हज्या पुताक कोरोना पॉझिटिव्ह जालें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगलें आनी तांणी ताका देवाचें उतार दिलें आनी तो रिपीट करतेत आसलो आनी दिसाक 3 फावटी मागणें आयकतालो आनी हेरांक वर्ड ऑफ गॉड धाडटालो. म्हज्या फ्रेंडान ताका हेल्प केलें. 1 म्हयन्या भितर दुबय पावलो आनी 3 म्हयन्यान मस्त कसतालो जाल्यार ताणें धैर्य सांडूंक ना आनी म्हज्या भयणीच्या फ्रेंडान ताका रावची वेवस्था केली. आनी 3 म्हयन्यांच्या अखेरीक जावन येता आसतना एक इंटरव्यू जाली. ती जावन आसा गूड फ्रायडे दीस आनी त्या दीस ती इंटरव्यू तो पास जालो, ताका काम मेळ्ळें. म्हजी दुसरी शख्स जावन आसा म्हज्या मम्माक कठीण 2 पांयांक सूज आयली आनी त्या वेळार आमच्या फिरगजेंत एका हप्त्याची ब्रदर प्रकाशाची
प्रकाश आनी तांची टीम रितीर दिवन आशिल्ले. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशान मम्माक मागणें केलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ती रिपीट करत आसली आनी सदांनी तरी रितेरेक वेतेली. सगल्यांनी तिका सांगलें, सूज फुटा, जागृत कर. पूण तिणें देवाचेर विश्वास दवरलो आनी सदांनी रितेरेक गेली. 2 दिसांनी तिची पिडा सूज चड जाली. आयुर्वेदीक डॉक्टरा दाखयलें आनी तो म्हणालो, ही कठिणायेची पिडा. फोडतात आनी 2 दिसांनी कठीण रितीचे फोडले आनी तिका तातूंत उदक भरलें आनी तिका पळयल्यांनी सगल्यांनी म्हळें तिचें धैर्य ना म्हूण. पूण आमी देवाचेर विश्वास दवरून सगळ्या कुटुंबांच्यांनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाशिल्ल्यान 3 म्हयन्यांनी ती गूण जाली. इतलें व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हाका मेळ्ळ्या जायत्या उपकारा खातीर काळजांत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमांक, फादर नॉयल, ब्रदर प्रेम प्रकाश हांचोय हांव काळजांत हांव उपकार बावडटां आनी तांच्या भलायके खातीर तशेंच मिसां वावरांचेर देवाची दराड आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. हांव मँगलोरतान शालिनी उलयतां. हांव म्हजें मेलिटाचेर टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ते CA एग्जामांत फर्स्ट अटेम्प्टान पास जावंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव सदांच रिपीट करतलीं आनी ताकाय मागूंक तें हांव सांगिल्लें. आनी तें CA एग्जाम जाल्ले उपरांत एग्जाम कश्ट आसली म्हणालें. ते दाडाय हांवें परतून ब्रदर प्रकाशाक ते पास जावचे खातीर पिटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी रिपीट करत आसल्या. आनी आज 15 जुलय ताचे रिजल्ट आयले आनी तें पास जालें. देवाक अर्गां. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. तशेंच आनी एक म्हजें टेस्टमनी म्हाका बावळो दूख आनी गोमटी दूख आसली आनी हांवें पिटिशन धाडिल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव रिपीट करत आसतना एकच हप्त्यान म्हजी गोमटी दूख बावळो दूख गूण जावन आजीक 5 म्हयने लागतात. देवाक जावन अर्गां महिमा. अर्गां सोम्या जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू. 5 पासून आमी जणेकले विश्वास आनी उसारया. परतून पळय ऐकया. 2 सामुएल म्हणल्यार 2 सामुएलाच्या पुस्तकांत 22 वळी 4. 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 4. 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 5. 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 6. 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 7. Psalm chapter 86 verse 5. Psalm chapter 50 verse 15. हे साम्स म्हणल्यार कीर्तन. म्हज्या मोगाचेर तुमचो बायबल सदांच सकाळी उक्ते कर आमी सांगाता म्हणया. आज तुमी पयलो दीस जावन आसा. आज तूं प्रॉमीस कळना फ्रो जाल्यार बायबल उक्ते करा. फाल्यां बायबल घेवन हे प्रॉमीस बऱ्या रितीन उसान सकाळच्या वेळार सांगात. आमच्या घरांत बायबल उक्ते करा सकाळच्या वेळार. ते बरें जावन आसा. बायबल उक्ते करता आसतना हे वर्ते सकत तुजेर तुज्या कुटुंबाच्या सांद्याचेर वाळून येता. म्हळ्यार देवाचे उतार तूं उक्ते करताय आनी उसान मागता आसतना वर्ती सकत तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्याचेर देवून येतली आनी खंयची समस्यो तुमचे तान पयस वयता. म्हळ्यार देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर हांव आनीक घडी तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. आनी एक सकाळीं 5:30 उठोन उत्तरप्रायची एक भयण सुमार 71 years बायबल सारको दिसना जाल्यार हर एक सकाळी ते 5:30 बायबल घेवन पयले नवी प्रॉमिस तिका कळना ती बरोवन घेता. मागीर दुसऱ्या दीस बायबलान समा थंय ते एक स्टिकर घालून दवरता आनी जेन्ना मागणें सुरू जाता प्रॉमिसीस वाचता आसतना ही बायबल उक्ते करून सदांच प्रॉमिसीस वाचता. म्हज्या मोगाच्यान ती म्हणटा की ब्रदर म्हजी इतली हाडांत दूख आसली, म्हजी इतली अस्कत काय आसली शिरेंत, जेन्ना बायबल उक्ते करून सकाळच्या वेळार हांव बायबल उक्ते करून वाचता सगळो दीस म्हज्या शिरेन घटाय आसा, म्हज्या हाडांत दूख ना, हाडांत दूख ना. म्हज्या मोगाचेर देवाच्या चित्रांत घटाय आसा, देवाच्या चित्रांत बोळ आसा, देवाच्या चित्रांत सकत आसा. त्या खातीर देवाच्या चित्र हर एक कडेन केदाळ आमी वाचता, केदाळ आमी जिरयता, केदाळ आमी उसारता, वर्ती सकत आमच्या जिवितांत देव वयता. खातीर आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 31 पळया. आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 31. पूण सर्वेस्पराची विस्वास दवरतल्यांक
नव्यान बळ मेळटले. म्हळ्यार नव्यान बळ मेळटा ती देवाची वाचता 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 आसतना हर सकाळी बायबल मुखार आनी हे मागणें आयकता. ही मात्र कितली भावणी हांवें सांगलां आयकलां आमच्या मोगाचे न्हू. आमचे 4 बूक फूल जालात, 5 बूक फूल जालात देवाचे तर बरोवन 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 म्हज्या मोगाचे न्हू. उतार म्हणटा की पूण सर्वेस्पराचे विस्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. गरुडा बरी ताका पाकाटे फुट्टाले. गरुडा बरी 71 इयर्स ती कळचेय ना, इतले एक्टीव, इतल्या बरें बायबल वाचता. स्ट्रेंथ देवाचे बळ. म्हज्या मोगाचे कश्ट म्हण नियाळ रावच्या बदलाक हिराराय बेजाराय म्हण आमी कावचेर बसच्या बदला उतार देवाचे वाचया वाचया वाचया. तातूंत जीव आसा आनी जिवीत आसा. परतून हांगा पळया आयसाया चॅप्टर 40 वर्स 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता. थकल्या जाल्यार आज तुमकां तो देव सकत दितास. त्या खातीर उतार म्हणटा की थकलेल्यांक तो सकत दिता, बळांतल्यांक तो घटाय दिता. तुमचें बळ विरोन गेला जावं फुरो, कित्याक ह्या दिसांनी कश्टा वयर कश्ट लोकांचे जैत वर नासा. तेन्ना आमचें बळ विरता, आमी कावचे ताव आत्मिकता सकयल पडटा. उतार देवाचें म्हणटा की बळांतल्यांक तो घटाय दिता. बासोनी आसा आज आपुरबायन आमी सांगात उसारया. 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 4. सर्वेस्परा स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 5. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घाल्यारी, विनाशचे आवर मुजेर आयले. 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 6. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हज्या मुखार आसले. 2 सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 7. म्हज्या आकंतान सर्वेस्परा हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानान पडली. साम चॅप्टर 86 वर्स 5. सुम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्याचेर अपरमी तुजो मोग. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. अकंतच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. ह्या वेळा परत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. त्या सुम्याक जीवदाताराक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयच्यान उलयतां. हांव म्हज्या जमियाची साथ दिवंक आसता. देवान केलो उपकारांचो उपकार बावडून देवाक अर्घां दिता आनी साक्ष दिता. जावं कामाक वचून हाडलो आनी सुमार 1-4 वर्सांनी कामाक वचून हाडलो. कामाच्या बदला तो त्या टायमार हांव कॉम्बॅटान वयतालो आनी मागीर घरा आनी चोरोयचो पियेतालो. तेन्ना जाल्यार घरा केदार समाधान जातलें, झगड्यांनी कडेन आसतालें. कामाक वचून लायकन हाडलो देखून कितल्यांक लायकन हाडलो ते हांव कामाक वचना म्हणटालो. मागीर आतां हांव त्या लागून हांव ताच्या मस्त मागतालें. देवाचें उतर हांव रिपीट करता येत आसतालें. सकाळच्या दनपारच्या दोनी मागण्यांच्या वेळार रिपीट करतालें आनी युट्यूबार मागणें आयकतालें. हांव तातूंय चॅट बॉक्सान हांव टायप करून घालतालें. ताच्या पसून मागणें मागोवंक घालतालें आनीक ताचे पसून मागतालें. आनी आतां म्हज्या धुयेचे आतां म्हाका धुयेचे फोन आयले तर आतां 1-1.5 म्हयनो जालो की आतां तो कामाक वयता आनी आतां कामाक वयता आनी ताणें आतां सोरो पियेवन सोडल्या. त्या लागून इतलें व्हडलें अजाप म्हणत कामाक तो वचना म्हणलो. तो इतलें व्हडलें अजाप देवान धन्या देवान केलें आनी आतां घरा बरीं घरा आसात तेन्ना इतलें व्हडलें अजाप म्हज्या धन्या देवान केल्ल्याक हांव मस्त मस्त काळजांत अर्घां दिता. एक देवाक मस्त काळजां अर्घां दिता. तशेंच आमच्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमा पासत तशेंच तेंच्या आराधनान चलून ह्या जगां पासत डिकेन्सा पासून मस्त मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या पासत दिसात संवसारभर लोकां पासत ते वावुरतात, कळनासतना वावुरतात. त्या लागून हांव तांकां मस्त तांच्या पासत मागता. तांकां मस्त मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या पासत मस्त मागता. तांकां देव सदांच बरी भलायकी दिवं दी आनी हे मिसां वावर चलून व्हरून तांकां देवाचे दार आशिर्वाद दिवन मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड Praise the Lord. My name is Conan. I want to give my testimony for getting admission in engineering.
I wished to pursue mechanical engineering in MIT Manipal but missed out on securing a mechanical seat by 2 points. I was given a different branch which I was not interested in. I sent my petition to Brother Prakash, who gave me word of God. We prayed and repeated the word of God continuously, and finally after 1 month my branch was changed to mechanical engineering. I am grateful to God for this miracle and I thank Brother Prakash for praying for me. पढ़ा मुझे मगज सेकंड सामुएल चैप्टर 22 वर्स 4 आता समय वास्ते अपूर्वयन सर्वेस प्रस्तुति फो तका वावुलो मारतानी मुझे दुश्मन छतांतलो मका तो निवारता फर्स्ट आम्ही केदना देवा कुलो मारता दुश्मनाच्या हातांतलो तो आमका निवारता दुश्मन कोण जावन आसा म्हणून हर एका दिसा आमी समजून घेवंक जाय आमच्या भितर तो उपसता राग एक दुश्मन तो आमका वाईट करता तो आमका सकयल घालता तो देवतान आमकां विंगड करता जेन्ना रागान बसता मोसोरता तो सुरू जाता मोसराद्वारी थोडे संवयेक आमी वळख जाता थोडे संवयेक आनी असली संवय आमकां केदार देवतान विंगड करता आनी देवाची सखत अनुभव करून अशें एक वणस जावन उबें रावता म्हज्या मगजच्यान जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो फर्स्ट पीटर चॅप्टर 2 वर्स 24 आम्ही एक घडी वाचया फर्स्ट पीटर चॅप्टर 2 वर्स 24 पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22 2 वळी 26 वाचया घडी भर आम्ही पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवोवचे खातीर परतून पळय आमी पातकाक मरून पवित्रपणा जिवोवच्या खातीर कुर्सायल्ल्या आपल्या कुडीन ताणें हर एक आमी समजोंक जाय कुर्सायल्ल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां ताणें वावयली आमची पातकां ताणें वावयला हर एक आमचे पातक ताणें त्या कुर्सायल्ल्या कुडीन ताणें आपली आमची पातकां ताणें वावयला कित्याक तो नितीवोन तो भाग्यवोन तो काकूदार तो दयाळ आमचे सगळे पातकां उणेपणां ताणें ताचेर घेतला मुखार वाचया ताच्या गाया वरवीं तुमी गुण जाल्यात आमी जणेकले गुण जाल्या आमच्या मुखाच्यान क्लेम करूंक जाय हर एक दिसा फर्स्ट पीटर चॅप्टर 2 वर्स 24 एवरी डे आमी क्लेम करूंक जाय सकाळी कित्याक सम्या तुज्या गायाद्वारी हांवें बरेपण अनुभव करीत आसा तुज्या गायाद्वारी आज म्हजें गाय पेकता त्या खातीर जेजूच्या गायद्वारी म्हजें गाय पेकता जाल्यार हांवें दुसऱ्यांक घाय करचें न्ही दुसऱ्यांक सकयल घालचें न्ही दुसऱ्याचें नांव बदनाम करचें न्ही दुसऱ्याक केणचें न्ही दुसरो केदां सकयल पडटा म्हणून वेट कर राखून रावचें न्ही म्हज्या मोगाच्यो आमी देवाच्या मोगाची भुरगीं कित्याक म्हळ्यार देव आमचो मोग करता देव आमचे समस्या जाणा देव आमचे समस्ये परिहार करचे खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक ताणें धाडलें कुर्सायल्ल्या आपल्या कुडीन ताणें सगळें आमच्या पाताक ताणें ताचेर घेतलें आनी म्हाका आनी तुका ताणें सुटका आनी सडवण लाभयला त्या खातीर आमी सडवणदाराची सडवणेची भुरगीं उडास दवरा आमी गुलामपणाची भुरगीं न्ही एकलो मात्र गुलामपणा दवरूंक आशिता तो जावन आसा खोटो स्पिरीट देवसाळ पाताक म्हणलो ह्या संवसार रास करचो तो पाताक म्हणलो ताचे तो सुटका जोड आमकां बापान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या मोगान एक केला त्या खातीर आमी सडवणेची भुरगीं त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान हर एकाचे उडास सोडूंक जाय हर एकाचे उडास सोडूंक जाय हर एक आमी थकता कित्याक म्हण देवाचें चित्र म्हणटा की आयसाया 40 वर्स 29 थकलेल्यांक तो सकत दिता बोळनांतल्यांक तो घटाय दिता त्या खातीर सेकंड सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 5 मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो विनाशी आवर मुचेर आयले पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घालो मरणाचे पास मुचे मुखार आसले मरणाचे पास जाफरो लास्ट स्टेज कॅन्सर म्हणलें हांव लास्ट बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा हांव कटकेरे म्हणल्यार सुवातेर रितीर दिवन आसलो हांव फर्स्ट सेकंड डेज फादर ह्यूबर्ट आसलो थर्ड डेज फादर ह्यूबर्ट आसलो म्हज्या मोगाच्यान त्या सुवातेर लास्ट डेज एक भयण म्हणा लागली लास्ट फेब्रुवारीन तिच्या घोवाचे टेस्टिमोनी दिल्ली कॅन्सर म्हणून ब्लड कॅन्सर लास्ट स्टेज आसले डॉक्टर होप सोडले सगळे सैरे जर आपया म्हणलें लास्ट स्टेज कांयच करूंक जायना होप सोडले आनी भयण मागण्या केली फेब्रुवारींत आनी त्या वेळार तिजो गोविलो रिकवर जावन आसलो
जाल्यार क्युअर जाता, कंप्लिटली बरो जाता म्हणून डॉक्टरान सांगून घातलें. आज पोर शुक्राराच्या दिसा ती सुमार पयस सावन येवन त्या सुवात टेस्टमनी दिल्ली. ती म्हणा लागली आज हांव टेस्टमनी दिता. लास्ट फेब्रुवारी हांवें टेस्टमनी दिल्ली की कित्याक म्हजो घोव पिडेन आसा, इल्लो बरो जाला म्हणून. आज हांव टेस्टमनी दिता कित्याक म्हणल्यार म्हजो घोव ब्लड कॅन्सरांतून कंप्लिटली बरो जाला म्हणून डॉक्टरान आज रिपोर्ट दिला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. भाऊ अपूर्व दोळ्यांतली दुकां गळोवन ती देवाक अर्घ्य दिवंक लागली. म्हजो देव व्हरतो, म्हजो देव काकूदार, म्हजो देव जीवदातार. म्हज्या मोगाच्या न्हू जाफरो तिच्या घोवाचे ब्लड कॅन्सर जेजून गुण केले. जाफरो आनी खंयची पिडा देवान जेजून गुण केला. जाफरो खंयची पिडा आमची बरी जावना जाफरो जाल्यार म्हाका आनी तुका सासणी जिवीत जेजून लाभयला. कित्याक तो आयला म्हाका आनी तुका सासणी जिवीत लाभोवच्या खातीर, म्हळ्यार बाप सर्गीच्या रासांत म्हाका आनी तुका हमेशा दवरच्या खातीर पातकाच्या मरणांतून पातकाच्या पिडेंतून म्हाका आनी तुका निवारूंक जेजू आयला. ते जीवदाता जेजू सांगता 1 आज सोमाराचो दीस खंय तुमी पांय दवरा, तुमचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी. केदाळा त्या जेजू सांगता 1 पातकाच्या वाटेंतून मेकळे जाया, नवे जिवीत अनुभव करा, वायट संवयो इन्कार करा, माया मोगा जियोचे वर्ते देणे तो जेजू क्रिस्त आज आमकां जण एकल्या फाव करून दी. आमचे हात आमच्या काळजात दवरया, दोळे आमचे दांपया. मोगाळा जेजू आज आमचे जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत तुज्या हातांत समर्पण दिता. तुज्या आत्म्यान आज आमकां भर, तुज्या ध्यानान आज आमकां भर. कोण आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, लास्ट स्टेज मरणाची म्हणला, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचो किमो आसा, कोणाचे ब्लड टेस्ट आसा, कोणाची रिपोर्ट विचार आसा, आज कोणे पयशे रीण दिवंक आसा, आज हातांत पयशे ना, आज कोणाचे घरची बुनियाद घालचेर आसा, कोणाचे आज बरें जावं बरें कार्य हाताक घेवचेर आसात, जावं भायल्या गांव पैन करचेर आसात, इंटरव्यू दिवचेर आसाय, नव्या कामाक जॉईन जावचेर आसाय. तो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. मोगाळा जेजू आज हांवें मागता आमचे कितल्या लोकांनी माग म्हणला. जाणकल्याच्यो समस्यो, कश्ट, इराराय, बेजाराय, अस्कतकाय, असमाधान, कोणाची एग्जाम आसा, सगळें आमी तुज्या मुखार उबारता. तुज्या काकुते द्वारी तुज्या भगवंत रक्तान जण एकला नितळ कर. आशीर्वाद बेसवा जण एकल्या जिवितां वळोवन दी म्हणून आज आमी तुज्या परतून मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. शुभांतर मार्यदल मकांतरा सुमे तुझे दैवी सका जण एकल्याचे वळोवन दी. तुझ्या स्पिरितान बोल, तुझ्या कृपेन बोल, तुझ्या अमोलिक रक्तान नितळ कर. आशीर्वाद बेसवा आबा सर्वोच्च देव तुझ्या अमोलिक रक्तान नितळ कर म्हणून तुज्या परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू विशेष करून हांव तुमच्या मुखार दवरता. ह्याच 22, 23, 25 आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. स्त्रियांची संख्या फूल जाला. हे 5 दादल्यांची नांवां बाकी आसात. कोणाक जेंट्सांक येवंक जाय जाल्यार प्लीज वेगळी तुमी कॉन्टेक्ट कर, तुमची सिटी बूक करा आनी बापूरबायचे रिट्रीट आमी सांगात म्हणून करया. तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसवानी भरतलो. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या ब्रेस्तारा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सांजे 6:30 वरां मिसाचें बलिदान 7 वरां पर्यंत 7 ते 9 विशेष आराधन आनी गरजेवंता खातीर मागणें. तशेंच 4:30 ते 6:30 वरां पर्यंत पवित्र सक्राम बायदर विनवणेचे मागणें आसा. येया आमी सांगता आराधन करया. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकवया. आमेन. म्हजें नांव रेश्मा. हांव बोंबयतान उलयतां. म्हज्या भावाक काम नासतना सुमार 2-3 वर्सां जालीं. आमी मागूनूच आसल्या तरी आमकां समाधान नासलें. त्या दाळा हांवें प्रकाश ब्रदराचे मागणें आयकल्या वेळार म्हाका कितेंगी बरें भोगलें. हांवें चिंतलें म्हज्या भावाक बरें काम मेळच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक कॉल केलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जॉबाच्या फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका दिसताली. हें उतर आमी आमच्या कुटुंबाच्यांनी म्हणूनच आसल्या. आतां ताका सिंगापूर वेची विजा आयली. आतां तो मस्त संतोशान आसा. आतां हांव मागता ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशाकी तांकां बरी भलायकी आनी देवाचे विश्णार आशिर्वाद देव तांकां फावो करून दी म्हणून हांव मागता. देव बरें करून दी. हांव मेंगलोरतान उलयतां. म्हज्या पुताची सक्स दिवंक आशेतां.
मुझे पुताक बिझनेस आहले कोरोना ते बंद करचे पडले 2 वर्सां हांव तो कामाक ट्राय करनारलो पूण काम मेळनातले ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक मस्त पिटिशन धाडले पिटिशन धाडटाना ती म्हाका वॉर्ड दितली ते हांव सद्दां रिपीट करनासली आतां ताका काम मेळना ह्या म्हयन्याच्या 13th जॉइन जावंक आसले हांव धन्य देवाक अर्गां दिता हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव विना हांव मंगळूर टावन आज हांव म्हज्या भावाचे साक्ष दिवंक आशेता. आमच्या आवय 8 म्हयने पयले अचानक पिडेक बळोक जावन एका म्हयन्या भितर ती बेड रिडन जावन मरण पावली. तिजें मरण आमच्या कुटुंबाक एक व्हड आघात जावन आसलें. अशें आसतना आवयच्या मरणांत म्हज्या भावान मस्त टेन्शन काडून गेलें. टेन्शना द्वारे ताजें BP हाय जावन ब्रेनांत इनर ब्लिडींग जाल्लें आमकां कळुना. आमी लागशिल्ल्या हॉस्पिटलाक व्हेले पूण लागशिल्ल्या हॉस्पिटलांत डाक्टरान आमच्यांत कांय करूं जायना तुम्ही मंगळूरच्या फामाद हॉस्पिटलाक व्हरचें आतां इमिडिएटली व्हरचें म्हूण सांगलें. म्हज्या भावाक इमिडिएटली थंय व्हेल्ल्यान तो 7 दीस ICUंत आलो. डाक्टरान आमच्यान गॅरंटी दिवंक जायना तुज्या भावाचे आमी आमचे प्रयत्न आमी करनासा तुमी तुमच्या मागण्यान दवरा म्हूण सांगलें. म्हाका मस्त टेन्शन जालें म्हाका कितें करचें म्हूण कळना हांव कंगाल जालें. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक तशेंच ब्रदर प्रकाशाक कॉल आनी तशेंच पिटिशन्स धाडले. म्हाका दिल्लें देवाचें उतर जावन आसा निर्गमन अध्याय 14 वर्ड 14 आनी कीर्तन अध्याय 94 वर्ड 14. हांवें दीस रात म्हणले भशेन देवाचें उतर सांगते आले. एक व्हड अजाप म्हणल्यार बरी बापान म्हज्या बाबा थंय ताच्या हाता पांयांक बोळ दिले उलोवंक ताणें सुरू केलें. तशेंच ताजें लेफ्ट बॉडी मुवमेंट नासलें ताणें लेफ्ट बॉडी मुवमेंट दिवंक ताणें सुरू केलें. येदे व्हडलो अजाप केल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां दिता. तो आतां पयलेंचे भशेन जाला आनी ताजी रिपोर्ट आतां नॉर्मल आयला. म्हज्या भावा खातीर निरंतर मागणें केल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव काळजांतल्यान उपकार बावरता. अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू हालेलुया. म्हजें नांव पियदाद हांव म्हज्या चेड्याची टेस्टिमनी दिवंक आसता. म्हज्या चेड्याक काल राती म्हाजो चेडो दुबय काम करता रिकाचेर. काल राती ताणें म्हाका फोन करून सांगलें की मम्मी म्हाका मस्त ताप आनी कुलकुलो आनी थंडी आनी म्हाका उलोवंक बी जायना तितलो ताप आसा. तर म्हाका त्या टायमार हांवें म्हज्या चेड्याक सांगलें तातूंत भियें नाका कित्याक जेजू लागीं माग जेजू बरो करतलो. हांव जेजू लागीं मागता तूं बरो जातलो आनी तूं जिवाची काळजी घे म्हणून ते म्हाज्या चेड्याक सांगलें. आनी मागीर हांवें जेजूक राती नायट प्रे म्हणटा आसतना नायट वीथ जेजूस म्हणटा आसतना हांवें जेजूक सांगलें सर्वेस्परा देवा मागीर चेड्याक बरो कर तो बरो जातलो ताका तारण दी ताका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करता म्हणून हें वर्ड रिपीट मस्त पाटी रिपीट केलें. तेन्ना म्हाज्या मागणें जेजून आयकलें. साकनी म्हज्या चेड्यान म्हाका 12 घंट्यार फोन करून सांगलें आनीक मम्मी हांव बरो आसा म्हाजो ताप बी मस्त देंवला आनी आतां बरो आसा आनी म्हजें रिपोर्ट बी नेगेटीव येयला मम्मी म्हाका पॉझिटीव येवं ना म्हूण सांगलें. आनी हांव मस्त जेन्ना जेजून मागीर मागणें आयकलें आनीक हांव तेजे खातीर हांव जेन्ना जेजूक अर्गां दिता. म्हज्या काळजान हांव ताका थँक्यू म्हणटा की जेजून म्हजें मागणें आयकलें म्हजें चेडें बरें केलें. आनी ब्रदर प्रकाशाक बी आनी तेचे सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. आय प्रेज यू जीजस. आय लव यू जीजस.